बिरेस्तारा पणजेतल्या कामत किनारा लागसर सुरक्षा कॅबिनाचेर पोरणे झाड पडून एका सुरक्षा रक्षकाक मरण आयिल्ल्याची दुखेस्त घडणूक घडली। हे घडणुकेक लागून गंभीर हुस्को आनी लोकांमदी भिरांत पाताळल्या। अचकीत झाड कॅबिनाचेर पडले आनी गार्ड ढिगाऱ्या खाला अडकून पडलो। पुलिसांनी आपत्कालीन कर्मचाऱ्यांनी धाव घेत पिडेस्ताक भायर काडपा खातीर बचाव यत्न सुरू केले। ह्या अपघातात ताका दुखेस्त मरण आयले। व्हड झाडां कोसळपाच्या घडणुकांक लागून आपत्ती वेवस्थापनाच्या कार्याचेर साबार प्रस्न उपरासपाक लागल्यात। तशेंच उदरगतीच्या नांवान चालू आशिल्लीं कामां आनी ताका लागून मुळा सावन पोकळी जाल्ली माती हो हुस्क्याचो आनी जीव घेणो विशय जावन रावला। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी भक्तीपय बाळगी।